हांव सांतांक्रूझ हो सोशल एक्टिविस्ट वास्को द गामा आयज तारीख 18 ऑगस्टाची आनी आयज हांव उलयतलों आमचें बीफ बॅन केलां हेज्या बद्दल. आतां संवसार आनी ही पृथ्वी रोचल्या देवान आनी आपल्याक जाय तसो आपल्या सारको मनीस संवसारान हाडलो आनी मनशाक कितें खावचें कितें पिवचें तेंवूय रोचलें. आतां धर्म केन्ना आयलो? जेन्ना मनीस जल्माक आयलो तेज्या नंतर ह्या संवसारांत धर्म जाले. आतां जाण एकल्याच्या धर्मा प्रमाणे एक व्हेजिटेरियन जेवण आनी एक नॉन व्हेजिटेरियन जेवण आसा. कोणाक व्हेजिटेरियन खावचें आसा तांणी व्हेज खावचें, कोणाक नॉन व्हेज खावपाक तांणी नॉन व्हेज खावचें. हातून कोणाच्यानूच आडकोड हाडूंक जायना. तर आतां ह्या धर्म सोडून थोडे ग्रुप जाल्ले आसात आमच्या भारत देशांत, जे बजरंग दल, जे RSS हे आमचो एकवट पिड्ड्यार करपाक मुखार सरले आसात. हांकां आमची युनिटी, आमचे बरेपण पळोवंक जायना. जावं हिंदू, जावं मुस्लीम, जावं क्रिस्तांव, हे आमी भाव कशे जियेतात हे ह्या बजरंग दलान तेंच्यांनी चोवपाक जायना. ताका लागून नाका जाल्ल्यो आडकोडी हाडून आमचे दल झगडी लावपाक हे मुखार सरतात. हालींच मडगांव व्हडलो तांणी बॅनर मारलो श्रावणान बीफ बंद करचें म्हूण. कितलेशे श्रावण आयले, आमी सगल्याच्या गणपतीक पळोवंक वयतात, आमी तांकां रेस्पेक्ट दितात, आमी गणपतीक आमची मान भागयतात, पूण केन्नाच आमच्या बद्दल कसलीच झगडी जायनात. पूण आतांच कित्याक अशें? कितले दीस जाले बीफ खावपाक मेवना. कित्या खातीर? देवान जेन्ना संवसार रचला तेन्ना कोण मनशान कितें खावचें तें बी सारकें सरळ बरयल्लें आसा. आतां कोणूय समज गायेक देव मानता, बरें आसा, आमी मान दितात, पूण तें आमचें जेवण जाल्यार आमी खावपाकूच जाय. आतां समज गाय खावनात जाल्यार गायची संख्या इतली वाडटली की झाडां पेडां तांकां पावची नात. आतां तांकां पावची नात जाल्यार मनीस कितें खावंक पावतलो? एक जाली गोश्ट. दुसरी गोश्ट, समज कोणूय म्हणत आपूण चिकन आपल्याची देव म्हणून, कोंबडी आपल्याची देव म्हणून, जाल्यार कोंबडी खावप ना? हें सारकें न्हय. लोकां मदें फूट घालप आनी लोकां मदें झगडी लावप हें सारकें न्हय. कोणाक कितें खावचें, कोणाक कितें न्हेसचें हें कोणें दुसऱ्यान एका मनशाक सांगपाक जायना. सगल्यांक गिन्यान आसा कितें खावचें आनी कितें पिवचें तें. तर ह्या RSS आनी बजरंग दलाक हांव सांगूंक सोदतां, आमचे मदें फूट आनी आमच्या मदें झगडी झुजां घालपाची तुमकां कसलीच गरज ना. तुमकां कितें खावपाचें तें तुमी खावचें, आमकां कितें खावपाचें जाय तें आमी खातलीं. देव बरें करूं.